कुठ्ठाळे विवा कार्निवाल 2026ची दुसरी आवृत्ती 3 दीस उमेदीन भरिल्ल्या उत्सवाचे उतर दिवन अधिकृतपणान जाहीर केल्या. कोर्तालीम विलेजर्स सोशल वेलफेअर स्पोर्ट्स क्लब ही 3 दिसांची कार्यावळ घडोवन हाडटा. 15, 16 आणि 17 फेब्रुवाराक कार्यावळींचो घोस्त आणि भव्य कार्निवाल फ्लोट परेडाचो आस्पाव आसतलो. आयोजकांनी हे विशीं पुराय माहिती दिल्या. पळयात. आमचो 16 तारखेचो कार्निवाल आता सांगला 15 तारीख, 16 तारीख आणि 17 तारीख. 15 तारखेच्या कार्यावळाक बरो बरो लोकसंगीत, गोंयचे पारंपारीक जागोर आनी तुमकां सामको इतलो बरो जागोर ह्या जागरा फाटल्यान खूब इतिहास आसा. गोंयांत जागोर जावपी मुरगांव तालुकांत पयलू मुरगांवच्या प्रत्येक दुसऱ्या गांवांनी पावलो. बार्देसान पावलो, तिसवाडीन पावलो, सालसेटान पावलो, मागीर फोंड्यान पावलो. पूण जागोर जल्मान येवपी गोंयांत जागोर कुट्टाळे आनी आमचे अजून आसा कुट्टाळे जागराचो मान. त्या मांडाक जागोर खेळटालो. हे सरकार दिला तसो ह्या वर्साकूय दिवचो आनी तुमी बरे तरेन घेवन ह्या 16 तारखेचो स्वास घेवचो. घडोवन हाडले 3 दिसाचे कार्निवाल आसा आनी हांव मागता लोकां कडेन सगळ्या लोकांनी ह्या प्रोग्रामान हाजीर जावचे. 15, 16, 17 3 दिसांचे प्रोग्राम आसा. फर्स्ट दिसाक खेळ आसा, दुसऱ्या दिसाक जागोर आसा आनी तिसऱ्या दिसाक मागीर आमचो फ्लोट आसा. सो लास्ट टायमूय हेंच्यांनी कार्निवाल केल्लो कोर्तालीम विलेजर्स हेणे. सो तेन्ना तांकां बरो फिडबॅक मेवलो. जायतो लोकांनी फर्स्ट टायम म्हणटकच आमी एक्सपेक्ट करूं ना तितलो लोक हाजीर जालो. एक ग्रँड फिनाले म्हणटा तशें आमचो ग्रँड कार्निवल फ्लोट परेड आसतलो. गेल्या वर्सा एकदम हिट जालो म्हणून ह्या वर्सा आमी परत करता. किंग मोमो, क्वीन मोमो आसतले. बरे प्रायजां आमी दवरलेले आसा. फर्स्ट प्रायज 1 लाख रुपया, सेकंड प्रायज 75,000, थर्ड प्रायज 50,000 आनी 5 कॉन्सोलेशन प्रायज आसतली 10,000 हजाराची. तेच भशेन आमी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन दवरला. फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशनाक पयलो प्रायज 8,000 रुपया, दुसरो प्रायज 5,000 रुपया आनी तिसरो प्रायज 3,000 रुपया. एक ग्रँड फ्लोट परेडाक तुमकां आमंत्रण आसा. 3 दीस तुमी येवपाचें. आनी फ्लोट परेड जाल्या उपरांत ऑल म्युजिकल शो, द फामाद गोंयचो ऑल म्युजिकल शो आमी दवरला. प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जाल्या उपरांत हो म्युजिकल शो आसतलो. हे तिसरे दिसा. Attractive prizes for the floats. The first prize is of rupees 1 lakh, the second prize is of rupees 75,000 and the third prize is of rupees 50,000. Plus there will be 5 consolation prizes of 10,000 each. We are also going to have the fancy dress competition where the first prize will be 8,000 rupees, the second prize will be 5,000 rupees and the third prize will be 3,000 rupees. Appealing to all of you, the people of Kortali, Vasco, Mormo and all of Goa to please come here and have the enjoyment of Carnival on all the 3 days, not forgetting the grand finale of the float parade on the 3rd day. Viva Carnival! सो 15 तारखेर वयल्या मातसो प्रोग्रामचो डिटेल सांगता. बाकीचे 16 आनी 17 आमचे दुसरे कलीग सांगतले. सो 15 तारखेर म्हणल्यार खेळ. कार्निवाल म्हणल्यार पयले आमचे आदले कार्निवाल खेळ. सो कार्निवाल खेळ आमचे कार्निवालाचे सारकें ओल्ड ट्रेडिशन. सो पयल्या दिसाक आमी कार्निवालाची सुरवात करतले कार्निवालाचे खेळ नाचोवन आनी आमचो मांड आसतलो थिंगा बांद्याच्या फुरसा कडेन नॅशनल हायवे 66. सो आनी पयल्या दिसाक आमचे 3 जाणां कलाकार आसतले म्हळ्यार बरयणार आसतले आनी एकलो 3 पार्ट्यो दाखयतलो. एकल्याच्यो 3 पार्ट्यो, दुसऱ्याच्यो 3 पार्टी आनी तिसऱ्याच्यो 3 पार्टी. आनी ताच्या फाटल्यान आमी आमचे गांवचे प्रोमिनंट आर्टिस्ट जे हे खेळान ताणें फाटीं योगदान केलां तांचे आमी सत्कार करतले. फ्लोट्स आसतले, कॉम्पिटिशन आसतले, तशेंच म्युजिकल शोय आसतलो आनी तसोच आमचो बिग कंट्री बँड हेवूय आसतले. किंग मोमो आसतलो, किंग क्वीन आसतले. असो आमचो प्रोग्राम हो आमी असो मांडलेलो आसा आनी हांव अपील करता आमच्या सगळ्या कोर्ताली, कुट्टाडे तशें आमचे ऑल गोवा लेवला लोकांक हांगासर येवचे. जावं आमी युथाक भायर काडचे, जावं सिनियर सिटीजन,
जावं आमकां पणजी वचपा नाका, मारगांव तूं जाणा मारगांव कार्निवल जाता, वास्कोय जाता, आमचो पणजे जाता, बाकीचे सिटीनी जाता, पूण आमी विलेजान दवरला, कुट्टाडे गांवान दवरला. हांव मागता आमचे सगळे कुट्टाडचे भाव जावं केलोसी कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी बाकीचे आमचे सरावंडींग आसा तेणी सगळे लोकांनी भायर सरून ते दिसा घेवचे. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि अरुण नाईक.